कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलच्या वीक्षकांक नमस्कार। भारतीय जनता पार्टी कारवार घटकाच्या वतीन आज सकाळी तहसीलदार कार्यालया मुखार आंदोलन। कारवार भारतीय जनता पार्टी कारवार घटकाच्या वतीन आज सकाळी भाजपा कारवार शहर आणि ग्रामीण मंडळाच्या संयुक्त आश्रयान राज्य काँग्रेस सरकारान मांडिल्ल्या द्वेष भाषण प्रतिबंध मसुद्याच्या विरोधात शहरातल्या तहसीलदार कार्यालया मुखार आंदोलन केले। ह्या आंदोलनात भाग घेतलेल्या कार्यकर्त्यां आणि नेत्यान हो मसुदो अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याक धक्का दिते असे आरोप केले। लोकांना आवाज दाबोवच्या उद्देशान काँग्रेस सरकार असे मसुदे घेऊन येता असे सांगून त्यांनी तीव्र आक्रोश केलो। आक्रमक घोषणाबाजी दिते आंदोलन करच्या कार्यकर्त्यान हो मसुदो तात्काळ फाटी घेवचे अशी जोरदार मागणी केली। नंतर तहसीलदारांच्या माध्यमातल्यान राज्य सरकाराकडे निवेदन सादर केले। या आंदोलनात भाजप शहर आणि ग्रामीण मंडळाचे पदाधिकारी, नेते, कार्यकर्ते तसेच मोठ्या संख्येन नागरिक हजर आशिल्ले। कांग्रेस सरकारಕ್ಕೆ ದೇಶ ಭಾಷಣ ವಿಧೇಯಕ ಜಾರಿಗೊಳ್ಳಲೇ ಭಾರತ ನಾಗರಿಕರ ಮೂಲ ಹಕ್ಕು ಕಸಿಯುತ್ತಿರುವ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಭಾರತ್ ಮಾತಾ ಕಿ ರಸ್ತೆಗೊಂಡಿ ರಾಜ್ಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಓಲೈಕೆ ರಾಜಕಾರಣ ನಡೆಸುತ್ತಿರುವ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಹಿಂದೂ ವಿರೋಧಿ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ದೇಶ ಭಾಷಣ ವಿರೋಧಿ ರಾಜ್ಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ವಚನ ಭ್ರಷ್ಟ ರಾಜ್ಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ತೊಲಗಲೇ ರಾಜ್ಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಜನ ವಿರೋಧಿ ರಾಜ್ಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಸಂವಿಧಾನ ವಿರೋಧಿ ರಾಜ್ಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಸಂವಿಧಾನ ವಿರೋಧಿ ರಾಜ್ಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ರಸ್ತೆಗೊಂಡಿ ರಾಜ್ಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ पहिल्याच वेळा कारवार करावळी उत्सवाक नाटी दोंडे बिर्याणी साफ सफाई बरोबर स्वादिष्ट, रुचकर आणि शांत हवेशीर वातावरणात रवींद्रनाथ टागोर समुद्र किनाऱ्याचेर खाऊक मेळटले। या वेळार करावळी उत्सवाक आयिल्ले तेन्ना नाटी दोंडे बिर्याणी खावच्याक विसर नाकात। विश्वास, पारदर्शकता आणि उत्तम सेवा दिवचे एकमेव ठिकाण म्हणल्यार नाटी दोंडे बिर्याणी, रवींद्रनाथ टागोर समुद्र किनारो, कारवार। एक वेळा अवश्य भेट देऊन या नाटी दोंडे बिर्याणीचो स्वाद घेवच्याक विसर नाकात। संपर्का खातीर 7019855167 या नंबराचेर संपर्क करा। मैसूर मशरूम पॅलेस, रवींद्रनाथ टागोर बीच, कारवार। कारवारच्या करावळी उत्सवासाठी आयिल्ले आसा मैसूर मशरूम पॅलेस खास करून कारवारच्या लोकांसाठी। हिंगा तुमका स्वादिष्ट, रुचकर आणि खास सवलतीत एकच जाग्यार मशरूम बिर्याणी, मशरूम कबाब, मशरूम चिली, मशरूम मंचुरी, मशरूम पेपर, गोबी मंचुरी आणि बटाटा ट्विस्टर मेळटले। ही सवलत तुमका फक्त करावळी उत्सवासाठी मात्र। मैसूर मशरूम पॅलेस, रवींद्रनाथ टागोर बीच, कारवार। संपर्कासाठी 8073987402 या नंबराचेर संपर्क करचे। बेंगळूरच्यान गोकर्ण येताना 36 सीटर खाजगी बस आणि कंटेनर अपघातात 7 जाणांक मरण, खूपशे जाण जखमी। बेंगळूरच्यान गोकर्ण येवच्या सीबर्ड 36 सीटर खाजगी प्रवासी बस आणि चित्रदुर्गाच्या गोलर्तू क्रॉसा लागीं फुडल्यान येवच्या एक कंटेनराक धडक दिवन राष्ट्रीय महामार्ग 48चेर रात्रीन अपघात जाल्ली घटना घडली। पोलिसांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाणे कंटेनर लॉरी चालक डिवायडर पार करून उजव्या बाजूच्या प्रवासी बसाक धडक दिली। हेतू परिणाम बसाच्या डिझेल टँकाक उजो लागून काही क्षणातच बस संपूर्ण उज्यात आहुती जाली। अपघाता वेळार बसात अंदाज 29 ते 32 प्रवासी आशिल्ले अशें कळून येयला। जाल्यार तितूंतले 21 जाणांक रक्षण करून विविध आस्पत्रेत उपचाराक दाखल केला। जखमीपैकी 6 जाण गंभीर स्थितीत आसात। या अपघातात 7 जाणांक मरण येयल्याचे संशय असून
तेमगेलो शोधकारी सुरू आसा अशी पोलिसांनी माहिती दिला. हेतूंत कारवार जिल्ह्याच्या भटकळ निवासी रश्मी महाले हेमगेली मृत्यू जाल्ली खबर मेळ्ळा. रश्मी हेमी डिलायट कंपनीत मंगळूर कामाक आशिल्ले. क्रिस्मसा निमित्यान सुटी घेवन आपल्या मैत्रिणी नव्या वांगडा येताले, पण दोगी जाण अपघातात मरण जाल्ली घटना घडली. अपघाताचे कारण कंटेनर लॉरी चालकाल्या निर्लक्षपणान ही घटना घडला अशें प्राथमीक तपासात कळून येयला. लॉरी चालक न्हिदेंत आशिल्ल्यान डिवायडर पार करून विरुद्ध दिशेन येवन बसाक धडक दिली आणि लॉरी चालक कुलदीप यादव हेका जाग्यारच मरण येयला आसून ह्या अपघाताची फुडली चवकशी सुरू आसा अशें पोलीस सुत्रां कडच्यान कळ्ळां. इफ्यूएल सोल्युशन्स एक विश्वसनीय सॉफ्टवेअर प्रगतीची कंपनी. 20 वर्षांपेक्षा चढ उद्योगाची अनुभव आशिल्ल्या तज्ञ व्यावसायिकां बरोबर आमी काम करतात. गेले 5 वर्सां फाटल्यान मध्यम आनी व्हड स्तराचे सॉफ्टवेअर वेवस्थेचे विविध व्यावसायिकांक यशस्वी रितीन वितरण करतात. तुमकां आवश्यक ई कॉमर्स वेबसायट, मोबायल ॲप्लिकेशन, CRM वेवस्था नापेक्षा संपूर्ण कस्टम सॉफ्टवेअर जशें तुमकां गरजे प्रमाणे उपाय तयार करचे हीच आमगेली वृत्ती. कारवारांत मुखेल कचेरी आसून स्थानिकाक आनी सीमे भायल्या वेवसायाक सेवा दिवची इफ्यूएल सोल्युशन्स LLP आमी तुमगेल्या कल्पनेक आकार दितात. संपर्का खातीर 9920 0763 79 ह्या नंबरार संपर्क करचो. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.